सोबे आसो तुमचे सोबे आसो लुका पोरमोणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सौम्या. सोबे म्हयन्यात नाजरेत नांवाच्या गालियांतल्या शारांत देवान गाब्रिएल दुताक एके आंकवारी सुरीन धाडलो. दाविदाच्या गोरणांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जालें. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचे शीव भितर वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान कुरपेन बरयली, सुरबेस्पूर तुजे सोबे आसा. ही ताची उतरां आयकून ती एकदम घाबरली आनी नोमान कसलें जाय तें चिंतूंक पडली. पूण देवदूतान तिका म्हणलें, भिवू नाका मारिया, देवा मुखार तुका कृपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक जोम दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाचे सेवासून सुरबेस्पूर देव ताका दितलो. आनी तो जाकोबाच्या गोरण्यांचेर सासणेच्या सासांक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारियेन देवदूताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद म्हणटूच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची शक्ती तुजेर सावळी घालतली. ह्याच खातीर तुजे तावन जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजी सोयरी इलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबाळ्ळा आनी वांसटी म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारियेन म्हणलें, ही आसा हांव सुरबेस्पराची चाकून, जावं म्हजे सोबे तुज्या उतरा प्रमाणें. आनी देवदूत तिचे सोशिल्लो कडसरलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखणी तुका क्रिस्ता. मुगल बाबूनो, एक शेतकामत्याचो गाडू डोंकी एका खोंडांत पडलो आनी शेतकामती जायतो ट्राय करता गाडवाक वयर काडपाक, अशें जायना. शिकी तो चिंता आनी उपाय ना. ह्या गाडवाक पुल्ल्यार बरें खोंडांत. आनी हे भाशेन तो लोकांक आपयता आनी म्हणटा, प्लीज हेल्प मी टू बॅरी द डोंकी. हे गाडवाक आमी पुरूया. आनी लोक म्हाका बाबून फोरें घेवन येता आनी माती घालता ह्या गाडवाचेर. आनी गाडू कितें करता, हे माती आसा ते पडटा ती फाफुडटा आनी सायडीन उडयता. आनी आपशी मुगल बाबून हे मातयेचेर हे गाडू रावता आनी जितली लोक माती घालतालो ह्या गाडवाचेर आफडून मातयेचेर उबो रावन हें गाडू वयर सोदता आनीक आपलो जीव सालवार करता. तर मुगोसानू, जायते फावटी आमच्या जिवितान असल्यो वस्तू घडटात. जायती परिस्थितीज, सो मेनी सिच्युएशन्स आर होपलेस इन फ्रंट ऑफ अस. बट वेन वी let off the things, there is an answer. When we shake off or when we let off the things, God gives an answer. म्हणजे जेन्ना आमी धीर घेता आनी जें कितें आमच्या मनांत आसा तें आमी भायर उडयता, दवरून रावनात, तेन्ना मुगल बाबूनो, देव आमच्या आदाराक पावता. आनी अशेंच हांव म्हणटलो आसलो आयच्या शुभ वर्तमानांत. आनीक ह्या फेस्ताचो इतिहास आमकां सांगता, द फिस्ट ऑफ आवर लेडी ऑफ रोजरी. तुमकां खबर आसलेलो इतिहास 16व्या शेंकड्यांत कुयीन मुसलमान इतले वाडले की युरोपाचो आख्खो युरोपाचें कॉन्टिनेंट ताणें आपल्या ताब्यांत करपाक केलें. रोमाचें शार, मागीर सगळे युरोपाचे गांव आसले, देश आसले ते. आनीक पाप साहेबान मागलें, आमी एक लीग करुया, म्हणजे सगळे क्रिस्तांव जे धर्म आसात, देश आसात, एकठांय जावया. आनी लेट अस फायट अगेन्स्ट द मुस्लिम्स. आनीक हे झूज, द वॉर ऑफ लेपांटो म्हणलोलें झूज मुगळ बाबून सुरू जालें. आनी पोप पायस पांचवो ताणें मागलें, जेन्ना आमी झूज झुजता, वेन वी आर fighting this war,
आय वॉन्ट ऑल द क्रिश्चन्स टू प्रे द रोजरी. म्हाका जाय सगळ्या क्रिस्तांवांनी तेच केलेलो. आनी अशें म्हणटात जेन्ना झुजताले तेन्ना आसतना तेच कोत्ताले. आनीक सायबी मायच्या आदारांकूय सगळ्या क्रिस्तांवांनी ह्या मुसलमानांचेर झूज केलें. आनी भाशेन दे एंडेड द सुप्रिमसी ऑफ द टर्क्स ओवर द मेडिटेरियन सी. आनी हें झूज पळोवन आनी सायबी मायन हे भाशेन आदार दिलो तें पळोवन पाप साहेबान त्या वेळार पाप साहेब आसलो पायूस ते 5वो ताणें म्हणलें आयज तावन ह्या वर्साक तावन हांव हें फेस्त दवरतलों. आनी ऑक्टोबराची 7 तारीख जावन आसा तो दीस जे दिसाक मुगळ बाबने झुजलें तें. पूण ताचे पयलीं खंय अशें तेळसाचें देवस्थान पोरगोटपी जावन आसलो सेंट डॉमनीक भाग्यन डॉमनीक. ताच्या काळार खंय जायती पोवी सभेचेर आड शिकवण चलताली. आनी तो इतलो झुजतालो की तो बेजार जालो. आनी ही वेंट टू अ फॉरेस्ट, स्टार्टेड प्रेयींग एंड फास्टींग. उपास केलो आनी जायते मागणें केलें. आनी तेन्ना सायबी माय ताका दिसती पडली आनी ताका म्हणलें हें तेसाचें कोंत तूं घे. ताचेर तूं देवाचें तोर पुरगोट आनी भाशेन प्रोपगेट दीस आख्ख्या संवसाराक हें देवासांव तूं शिंपडाय. आनी डॉमनिकान खंय मुगळ बाबन बागेन डॉमनिकान हें देवासांव शिंपडायलें. आनी मागीर जी पोवीस सभेची शिकवण आड आसलेली ती आपशींच नपयत जाली, पयस जाली. तरे भाशेन मुगळ बाबून आमकां जायत्यो एग्जाम्पल्स मेळटात इतिहासान जंय आंकवार मारयेन उदेशी देवान आपली पदवी दाखयली. आनी ह्याच्या शुभ वर्तमानांतूय आमकां तेच मेळटा. जेन्ना आंकवार मारिया आसतना पयलेच फावटी ही खबर आयकता बोडव्या गाबऱ्या कडल्यान ती घाबरली. कशें हें जावं येता, कित्याक खरेंच भिरांतेची खबर मुगळ बाबनीक आंकवार चेडू गोरबे साप म्हणल्यार पयलीं ती भियेता. पूण जेन्ना बोडवो तुका सांगता हें सगळें घडलां देवाचे पदवेन पवित्र आत्म्याच्या बळान, तेन्ना ती म्हणटा हांव आसा सर्वस्पर्शी साकून. तर आमी जाणाव तेर्साक कितली व्हडली पदवी आसा ती. आनीक सायबी मायन मुगळ बाबन 15 हे भाशेन प्रॉमिसीस दवरल्यांत जी कोण तेस करता ताका भक्तीपणान. हांव 15 वाचिना पूण भोव थोडी जी म्हत्वाची आसा ती हांव वाचतां. I promise special protection and the greatest graces to all those who recite the rosary daily. दिसपोटीन जी कोण टेस कोत्तात जायती कृपा हांव तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर हांव देंवयतली. The rosary shall be a powerful armor against hell. It will destroy vice, decrease sin and defeat heresies. म्हणजे तुमकां इफेरनाक हांव वचूंक दिवचें ना जी कोण टेस्ट करता ताका. मागीर तुमचे जिवितांत जे वायट आसा, वायट संवय आसात त्यो उण्यो जातल्यो. हे भाशेन म्हाका बाबून 15 हे भाशेन सायबिणीन आमकां प्रॉमिसीस म्हणजे दवरल्यात जे कोण भक्तीन तेसाची मागणी करतात ताका. तर आयज जेन्ना हें फेस्त आमी संभ्रमतांव न्हय एक बेश्टी चाल कशी आसा आमी तेस करता घरांत. पूण आमी जाणा दिसपट्टी आमी तरेचे इंतेसांव घेवन आमी तेस करता. भावार्थान आमी करुया. हे भाशेन तेसाचे मागण्या वरवीं देवाची पदवी आमच्या जिवितांत आमी दिसपट्टी नियाळून आनी देवाचें जायना तसलें कांयच ना असल्या भावार्थान आमी वाडोवंक देवाची मजत आमकां हे मेसांत मागुया अशें आसा.